पयलो म्हणल्यार आज आमी चिखलकाल्याक सगळ्या लोकां बरोबर सेलिब्रेट करपाक आयल्या ते म्हत्वाचे। ही प्रथा आमी सुरवात केल्ली 2022 याद जाता म्हाका, जेन्ना आमी नॅरेटिव्ह चालू केलो की फक्त सन्स अँड सी न्हय जाल्यार समुद्र येवजी समुद्र आसूनच टुरिझम, पूण गोवा बियॉन्ड बिचीस ही संकल्पना चालू केल्ली। त्या टायमार हो ड्रीम आशिल्लो की आमचे खरें गोंयचें वातावरण, गोंयची वास्तू, गोंय कितें खरें ते लोकां समोर आमी मांडचें म्हणून। तातूंत शिगमो कार्निवल सोडलो जाल्यार फेस्टिविटी जी आमच्यो जाता विच आर ट्रेडिशनल कल्चरल वॉज नेवर स्पोकन अबाउट। जेन्ना देवस्थानच्या कमिटी कडेन उलयले, बाकीच्या लोकां कडेन उलयले, सगळ्यांक एक कडेन घेवन वेगळ्या विचारान फुडें वता आसतना एडीड फेस्टिवल्स चालू केल्यो, सावजो जावं चिखलकालो जावं। आनी ह्या टायमार इम्पॉर्टंट आशिल्लें की टुरिझमाकूय एडिशनल वर्टिकल्स करचे। सो आमी सन्स अँड सी करता आसतना वेलनेस, एडवेंचर, कलिनरी करता आसतना गांवांनी वचून रुरल टुरिझम वाडोवप आनी थंयच्यो फेस्टिवल्स एनहान्स करप हें इम्पॉर्टंट आशिल्लें। ते करपा खातीर चिखलकालो सारकेलो देवकी कृष्णाचे समस्त देशान एक देवूळ, जंय देवकी कृष्णाचें देवूळ, आनी थंय आमी कल्चर म्हणजे आमी म्हणटात की आवर बॉडी एंड इज लिंक्ड टू द मड, फेथ एंड द सोल, एंड द मड इज समथिंग विच वी नीड टू कनेक्ट। आनी हांव सदांच म्हणटा आमकां संवय जाल्या भायले जागे पळोवप, स्पेना सारकेल्या जाग्यार वचप, टोमाटांनी खेळप आनी टोमाटिनो व्हडले सेलिब्रेट करप। आनी हांगा आमी आमची स्वताच्या मातये कडेन जो आमी मोग आसपा जाय आनी आमचे कंटिन्युअस रिलेशन आसपा जाय, फुडल्या पिढीक आमच्या कळपा जाय आनी ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार हो उत्सव करप हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो। पयले दिसा एक कल्चरल प्रोग्राम प्रमोटिंग कल्चरल टुरिझम, जातूंतल्यान विविध सगळे गोंयचे लोक मुद्दम येता देवकी कृष्णाची ब्लेसिंग्स घेवपाक, प्लस तो प्रोग्राम पळोवपाक पर महेश काळेचो प्रोग्राम जालो, बरो जालो, सक्सेसफूल जालो। काल देवाची प्रथा कितें आसा ती कंप्लीट केली, आषाढी एकादशी आशिल्ली, आनी आज चिखलकाल्याच्या हातूंतल्यान सगळे लोक समजता आज पळयले जाल्यार वारंवार आमचे युवा जांकां हे ट्रेडिशन कळपाची गरज आशिल्ली ह्या माध्यमांतल्यान कळप। स्पिरिच्युअल टुरिझमान वता आसतना एकादश तीर्थ आमी उलोवन रावले नाल्यार करून दाखयले जाल्यार एकादश तीर्थ हें आमी सुरवात केली, तातूंत 11 देवळां आमी कनेक्ट केले आनी पयर मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते आमी एकादश तीर्थ हें लॉन्च केलें। महागणपती देवूळ कानोळा थंयच्यान सुरवात केल्ली, देवकी कृष्णा पर्यंत फर्स्ट बस रूट आमी येवन थंयच्यान प्रारंभ केल्लो आसा स्पिरिच्युअल टुरिझम। म्हणजे म्हणटा आसतना जो ट्युरिस्ट येता गोंयांत दर्या खातीर कित्या खातीर जाल्यार ताणें एक दीस आपलो मिनिमम स्पिरिच्युअल टुरिझम वाडोवचो, म्हणजे 4 दीस रावता जाल्यार 5 दीस रावचो आनी एक दीस एकादश तीर्थ एक्सपिरियन्स करचे, जातूंतल्यान स्पिरिच्युअल टुरिझम आमी फुडें व्हरताच, पूण त्या गांवाक, त्या वाठाराक, त्या वेळार थंय तांकांय बरें जाता। ज्या लोकांची होमस्टे आसा तांकां होमस्टेचो फायदो, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जावं, बाकीचे ऑपॉर्च्युनिटीज जावं, देवळाच्या सभोवतणी कितें गांवाचें आसा तांकांय फायदो जाता। आनी टुरिझम पर्यटन फक्त दर्यादेगेक न उरता अंत्योदय प्रमाणे लास्ट मनशाक पावतले तेन्ना टुरिझमाचो खरो फायदो जातलो। ताच्या खातीर हे विचार घेवन ते जाल्ले, तातूंत आज ज्या तरेन माहोल तयार जाल्लो आसा चिखलकाल्याचो, भुरगे ल्हान भुरगीं आपल्या आवय बापूय ल्हान भुरग्यांक घेवन आसा, बालकृष्ण तांकां नाचयता मातयेन, आमचे सगळे पळय चुन्नू मुन्नू भुरगे सगळे आयिल्ले आसात। जे आसात तातूंत देवस्थानची कमिटी एक बरें काम करता, जातूंतल्यान सगळ्यांक लोकांक वांगडा घेवन हे असलो कार्यक्रम करून हाडटा, तातूंतल्यान एक नेक्स्ट युवांक कनेक्ट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट जे आसा। एक कल्चरली आमी जातात, आमची संस्कृती, आमची हिस्ट्री, आमचे कल्चर फुडल्या जनरेशनाक पावपाक हे एक बरें माध्यम। आनी चिखलकालो वर्सा वर्स एक बऱ्या प्रमाणात वाडटा हे पळोवन खूब उमेद जाता। आध्यात्मीक टुरिझम म्हणटकर स्पिरिच्युअल तातूंत एक बरो भाग हो मेळटा आनी त्या भागांतल्यान म्हाका दिसता सगळ्यांनी बऱ्या प्रमाणात खेळून जाणून आमची हिस्ट्री, आमची ट्रेडिशन आमच्या हातूंत महिला सगळी येवन पळयताच, पूण दादले मनीस जे आसा भुरगे सगळे पार्टिसिपेट जाता आनी हातूंतल्यान एक वेगळें वातावरण गोंयां तशेंच माशेल गांवांत निर्माण जे जाता ते पळोवपाक म्हाका तरी मनांतल्यान खूब आनंद जाता। ह्या वर्साक जशें आमचे बाबान म्हणलें, ह्या वर्सा आमकां मातशी कितें कांय इश्यूज आशिल्ल्या खातीर मातसो लेट पावलो, पूण लेट प्रेझन्स इज मोर इम्पॉर्टंट, बीइंग विथ देम इज मोर इम्पॉर्टंट, बीइंग पार्टिसिपेटिव्ह इज मोर इम्पॉर्टंट। एवरी इयर लास्ट इयर सुद्दां आमी सगळे जाण बरोबर आसा, फुडल्या वर्सा आसतले, फक्त ह्या वर्सा मातसो लेट जाल्ल्यान ती नाटकां न्ही, यू हॅव टू बी देयर इमोशनली एंड कनेक्ट देम इमोशनली टू बी फॉर दॅट आय एम फिजिकली हियर टू बी विथ देम एंड पार्टिसिपेट। सो सीएम आता सदांच भाशणांत म्हणटात की माशेलाचे चिखलकाल्या गेल्यार आमकां एवॉर्डां मेळ्ळी आनी बरेंच नांव मेळटा, कितें तुमची प्रतिक्रिया? हे तुमी सांगपाचें, अभिमानाची गोष्ट गोंयकारांक की चिखलकालो सारकेलो फेस्टिवल जो सुरवात करून 4 वर्सां जाला, जो नॅरेटिव्ह आमी बिल्ड अप केल्लो फॉर गोवा बियॉन्ड बिचीस, तातूंतल्यान हो निर्माण जाल्ले गजाल
एक बऱ्या स्तरार पावन पूर्ण देशान वळख जाली आणि देशांतल्या माध्यमांतल्यान गोंय फक्त सनसेंडन्सी डेस्टिनेशन न उरता एक स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन जंय तुजी आस्था ती आयटनरीन एक दीस वाडोवप हें इम्पॉर्टंट. तशेंच गोंयकारां भितर 100 ते 1000 वर्सां देवळां आसा ती पारंपारीक देवळां जी तातूंतल्यान आपली परंपरा सगळे पळोवपाक उत्तर आनी दक्षिण स्वता गोंयच्यांनी सगळ्यांक भोंवचें आनी 11 देवळांचे तांणी कोणें पावना जाल्यार पळोवचें. जातूंतल्यान गोंय भुमीक कितें, गोव भुमीक कितें आनी परशुराम भुमीक कितें जे वारंवार आमी उलयत आसता त्या सगळ्या लोकांक गोंयकारांकूच न्ही जाल्यार पर्यटकांक पळोवपाची ही संदी. थँक्यू.